Dilo ani mule o tumi somest geyat ani hayat I moshi kur tumche basot somor punchi Teč porin Shevon zatos tanekals getli tukano beanedin vaslo
ती आपल्या शिसांक दिली आनी मुळे तुम्ही सोमेस्त घेयात आनी आंतलें पियेयात ही म्हज्या रोगत्याची खालस नव्यानी सासणी कोराराचें हें रोगोत पातकांचें बोगसणें मेलच्या तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशा पासत तें वारोवतलें हें म्हज्या उगडासा कोरात Bapa, sorbondon ani voibov tuka, sasnancha sasnan. Pudeung favor. Ama somestanci de acormona mi magtau. Anquar Marie tevace mai sangati. Unan apoiliami subagi somia tue moche vitorium che maka fauna musushaka तीन आमच्या आस्काऱ्याची दोन प्रांताच्या आस्काऱ्याची वागेवन जुजेबाजाची आमी दोगांशीक परब समोरवता वर्साच्या वर्सा ही परब आमकां खुशालकायेची घडणी जाल्यार ह्या वर्सा अदिकूच खुशालकायेची कित्याक एका वद्दान जुजेबाजाक वागेवंत म्हूण परगोट आयल्यार ह्या वर्सांत 10 वर्सां जातात आनी दुसरे सुवातेर हे वर्स आमकां पवित्र सभेच्या वांगड्यांक खरेंच म्हत्वाचें कित्याक आमी उत्सवीक वर्स जुबली इयर समोरवता देखून ह्या वर्सा समयार सगल्यांक तुमकां आमच्या भाव भयणीक देवाच्या आशिर्वादान आनी कुर्बेन भरलेली वागेवंत जुजेबाजाची परब हांव आवडयतां। आयज आमी 10व्या दिसाक कुर्बेक पावले आमचे 9 दीस नवेन तशें 10व्या दिसाची परब एकदम बरे भाशेन जाली जायतो लोक 1,40,000 वयर लोक हांगासर आयले मिसांत वांटो घेतलो आनी सांताची मजत तांणी मागली हे दिशेन म्हज्यान म्हणूं येता खरेंच अंदूच्या वर्साक अदीक बरी जाल्या परब लोकूय मायज मांडावळ बरी आनी सगळें बरे भाशेन जालां आमी देवाक आनी सोमेस्तांक आर्गां दिता आनी दिनवासता सगळे गोंयकारांक आनी तशेंच सगळे लोक जे श्रीलंकाक आसा आनी आमचे गोंयकार इंडियेक आनी भायल्या गांवांनी आसा सगल्यांक आयज फेस्ताची सांत पांच जुजेबाजाच्या फेस्ताची परबी दिता। आयज जे पवित्र जमीन आयज आमी आशिल्ले आमी मीस आयकना गोंया पासत मागला लोकां पासत मागला आमी हो आमचो गोंयचो जो सांत आसा ताजे कडेन आमी मागता की आमचे गोंयच्या शाराचेर बेसांव घालपाक देवा कडेन मागपाक आमची मागणी पावोवपाक आमचो तो एम्बेसेडर वयर आसा सो गोंया सेव करपाक भारताचेर
बेसांव घालून सेफ करपाक लोकांची प्रोग्रेस जावपाक आयज लोकांक खूब त्रास जाल्ले आसा नोकरी ना भुरग्यांक तांचे पासत बेसांव घालपाक सगळे आमी ताचे कडेन मागता जावन आसा बागयोन जुजे वादाची परब ही आमच्या सांकवाले गांवांत आयज आमची परत ही 10वी परब 10th आनीक व्हडलो खुशालकायेचो दीस आमकां सगळ्यांक गोंयकारांक आनी हांव मागतां गोंयच्या सगळ्या गोंयच्या लोकां कडेन ही परब आमी आमचो बागयोन जुजे वाद आमकां हो सांत आमचो गोंयचो बरेंच आमी बागयोन जालोलो म्हूण आमी सगळे खुशाल आसात आनी परबेक इतलो लोक आयज ह्या परबेक जावन नोवेनाक येयलोलो आसा सुमार 1.5 लाख लोक आमचो बावटी लोक हिंगा येवन गेल्लो आसा हांव मागतां बागयोन जुजे वाजान आमचेर गोंयचे सगळे पवित्र सभेचेर बेसांवांनी आनी कुरपेन आमकां बोजचे आनीक जे आमचे कसलेय डिफिकल्टी आसात ह्या सुवातेचेर हे आमकां देवान जेजून आनी सायबिणीन कशें कसलेंच कितेंय कारण आसलें जाल्यार हें आमकां देवान आमकां ही सहजकायेन आनी शांतीन ही आमकां जागो ही आमच्या बागयोन जुजे वाजाची ही आमकां व्हडली ही फुडें परब करपाक मेळप आनी हो जागो आमकां ह्या जाग्याचो आमकां सिंपल कितेंय कसलीय आडकुडी आसले जाल्यार बरे भाशेन हो जागो आमच्या ह्या बागयोन मेळचो म्हूण मागता आनी हांव मागतां सगळ्या आमच्या गोंयच्या सगळ्या भावार्थ्यांक आनी आमच्या सरकारा कडेन चीफ मिनिस्टरा कडेन सगळे कन्सर्न मिनिस्टरां कडेन आमी सगळे एकूच सहजकायेन शांती रावचे आनी कसली कितें आसलें जाल्यार हो जागेचो बरे भाशेन सॉल्व आमी करपाक सरकारा कडेन चीफ मिनिस्टरा कडेन मागता उर्बेन हो जागो सिंपल जावन हे आमच्या बागयोन जुजे मेळचो जसो सगळ्यांक जे आमचे डीसी साहेब आसात फिलीप नेरी जावं नवो ऑफिस आसा सीमा ऑपरेटर सगळे बरे भशेन हे जागे खातीर आनी फादर कॅनेट वेलेराक तांकां देव बरें करूं म्हणटा तुमी हे सगळी बरे भशेन हे फेस्ताची परब तुमी केली आनी सगळ्या पाद्री भावांनी सगळे एकठांय रावन केले आनी सगळ्या गोंयच्या लोकांक तुमी आनी आमी सगळ्यांनी सपोर्ट ह्या जागेर करचो म्हूण मागता आनी सगळो लोक म्हणटा आनी देव बरें करूं म्हणटा. सर आयज फिस्ट जातलें कितें सांगूंक सोदता? आयज आमी सांकवाडे ओल्ड चर्च हांगासर आसात आनी खबर आयज जानेवारी 16 आनी जानेवारी 16 म्हटल्यार तुमकां खबर आसा आमचे संत जुजे वाज हाचें आयज फेस्त आनी फेस्ताक आमचे जायतो लोक गोंयचो जसो भायलो लोक हांगासर भरपूर आयलो आमच्या सगळ्या गांवच्या भावा भयणांक जावं सांकवाडचे जशे गोंयच्या भावा भयणांक हांव फेस्ताची परबी दितां आनीक हांव मागतां संत जुजे वाजान की आमचे जायतो इतलो लोक आमच्या सांकवाडे गांवांनी आयलो ताची 9 दीस नोयनां जाली नोयनाक भरपूर लोक येयलो आयज फेस्ताक भरपूर लोक आसा हांव सजमतां हांव जाणा इतलो लोक भावार्थान येता आनी भावार्थ जें कितें आसा तें म्हाका जरूर आमचो संत जुजे वाज आमच्या लोकांक पावयतलो हांव जाणा हांगासर हांव म्हणूंक एक सोदतां की हांगासर एक मिलाग अशी जालीची म्हाका अशी दिसता हांगासर एक मिलाग अशी जाली कित्याक जायत्यो आडकुड्यो आसल्यो आयज फादरांनी बी सांगलां जायत्यो आडकुड्यो आसल्यो पूण हे 5 जुजे वाजान म्हाका दिसता एक मिलाग करून आयज आमचें हें फेस्त बरे भाशेन जाल्लें आसा आनी इतलेंच न्हय हांव आमच्या जे गव्हर्मेंटाक जावं चीफ मिनिस्टर ऑफ गोवा प्रमोद सावंत सराकूय हांव काल जावन देव बरें करूं म्हणटा कित्याक ताणें जायतो हें फेस्त जावचें म्हणून ताणें जायतें हांगासर आमकां हेल्प केलो आसा तशेंच आमचो आर्कोलॉजी मिनिस्टर सर सुभाष फळदेसाय हाकाय काल जावन देव बरें करूं म्हणटा आर्कोलॉजी आमचो सेक्रेटरी मयेकर सर हाकाय थँक्यू म्हणटा तशेंच डायरेक्टर ऑफ आर्कोलॉजी निलेश फळदेसाय हाकाय हांव काल जावन देव बरें करूं म्हणटा तशेंच सगळे आमचे जे गव्हर्मेंट जे आमकां तितलो सपोर्ट केलो आयज आमकां आमचे बरे भाशेन आमचें हें फेस्त जालें ताका लागून हांव सगल्यांक हांव काल जावन देव बरें तोरय आसतना म्हाका भरपूर आमी आमचो कुर्तूरचो आमदार आमचो म्हजो इश्ट रेजिनाल्ड हाणें म्हाका भरपूर हेल्प केलो जेन्ना आमी खंयच्याय टायमार जेन्ना हांवें आपयलो त्या टायमार तो येयलो आनी आमचें हें आयज फेस्त बरे भाशेन पावपाक पावलें हांव ताका सगल्यांक काल जाता देव बरें.